यही है ना। साइड सर आता एक्चुअली रातचा हांव 1:15 असो उठलो, आवाज जालो, डम्म जालें की जालें. सो हांव उठलोलो आनी हांवें बेश्टो विंडोंतल्यान भायर पळयलो, एकलो मनीस ब्रा आनी चड्डी घाला लेडिसाची आनी एक आलतो मनीस असो गौरेलो. हांवें ताका पळयलो. सो हांवें म्हणलें मस्त तकलेन हेंच दिसलां न्ही. सो हांवें तें ऑलरेडी सिरियसली अशें घेवना. सो मागीर तो काडलो आनी अशें भायल्यान गेलो. हांवें सो लेट पळयलो आनी तो आवाज देखून हांवें चिंतून तो आवाज देवाकूय ओडोन जालो. हांवें चिंतलें ते आमचे फाटल्यान ती चाड आहा, सो थिंग कितें आवाज जालो हांवें तें धरलें. आनी तो मनीसूय मागीर थिंग मातशें तो गेलो म्हणून हांवें तें चिंतून तो भितर 2-3 फावटी गेलो तो देखून पळयलो हांवें ताका. आनी मातशें तो गेलो म्हणून हांव रावलो तरी पूण जागो पळोवपा वयल्यान अशें पळयलो. आनी मागीर तो ना म्हणून हांवें म्हणलें व्हडली हें घेवना. मागीर सकाळीं आमकां कोणें देरान मारल्यान जालें 7 कोणें स्टॅच्यू उडयलो आनी तो ओडलो म्हणून. आणि पैसे बघ किती हे लांब हय पयशे आहले तेय काडले. पयशांचे व्हडले हें नासलें पूण देवाचे मुर्ती उडयली थिंगा आमकां चड दुखी जालें. पोलिसांक मी कंप्लेंट केल्या. हय पुलिसांक कंप्लेंट केला. पुलिसूय येयला, इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा. खंय तरी खरोखर एक दुखद अशी घटना. कारण हे देवस्थान आंतोन बाबा जे वाती लावन लोकांचो भावार्थ आसलो तेजे लोक पांया पडोंक येता. धर्म लागला ताका हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव कोणूय. पूण हे कृत्य आयज जाला पाहिजे जी सान आंतोनीची आमचे मुर्ती जी उडयला खंय तरी सेंटिमेंट रिलिजियस सेंटिमेंट हार्मोनी पिड्यार करपाक कोणी काम केला. हांव रिक्वेस्ट करता पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन ऑथॉरिटी कडेन हेचेर कडक कारवाय जावपाक करता. कारण हे एकटो करता पूण 100 लोकांचे फूट घालपाचो प्रयत्न असे लोक करता. आनी भितूंतले गल्ल्यांतले पयशे तेणी देवाचे हाडलेले आसा. आनी तो असो दृश्य नेल्लो की आमी काही फुटेजूय पळयला. तो एक न्यू परिस्थिती उक्तो असो येवन आल्त मनीस पयलीं हांगा ते पळयलो आनी तो तेणी हे कार्य फ्रँकीन सुद्दां पळयला खंय वयरसून येता तेन्ना. पूण हे अशें कृत्य जावंक जायना. कारण आयज अशें गोंयांत आमचे सगळे सिस्टम म्हणटा ती हाल्लेली आहा. असे लोक फायदो घेवन गोंया एक पीसफूल स्टेट हेची खंय तरी हार्मोनी पिड्यार करपाचो कोणी प्रयत्न केला आहा. म्हाका तो डिपार्टमेंट हेचेर एक्शन घेवन हेका कडक सजा दितली आनी हेचेर न्याय मेळटलो. कारण हे सेंटिमेंट क्रिस्तांव भावांचे हेंचे हट जाल्ले आसा. खंय तरी दूख जाता. कारण हांगा विश्वास आसलो देवाचो. आमी वाती लावन सुद्दां आमी सुद्दां देवाक पांया पडोंक येताले. हे खंय तरी अशें जावचें न्हू. ही कडक मेसेज हेंचेर घेवपाची गरज. पुलीस डिपार्टमेंटचेर सज्ज जातले आनी एक्शन घेतले तातूंत कांय दुबाव ना. मागता हेंचेर एक्शन घेवपा खातीर. धन्यवाद. म्हाका खूब दिसता कित्याक लागून आतां ऑलरेडी क्रिसमस पावलेलो आसा आनी न्यू इयर सेलिब्रेशन आसा क्रिस्तांव लोकांचे, क्रिस्तांव भाव भयणीचे आमचे. सो हांगसर सेंट एंथोनी जो चॅपेल आसा आमी वार्षिक हांगसर ते सगळे हिंदू जावं ख्रिश्चन जावं सगळे धर्माची जावं हांगसर पुजा करता जावं एक फेस्ट करतात. आनी थोडे दिसा पयलीं फेस्ट जाल्ले हांगसर. आनी काल दिसता म्हाका काल मंगळार दीस तो ते चॅपेल उडे दवरलेले. आनी कोण तरी असं म्हाका दिसता कोण मेंटली अनसाउंड जावं कोणी मेंटली दिसता कोण तरी मनशान CCTV फुटेजूय दिसता ऑलरेडी. तो येयलो अंडरवेर येयलो आनी मातसो भितर सरला आसतलो आनी तेणी एक ती तिसऱ्यांत एंथोनी जो आमचो देव आसा तेजी मुर्ती जास्त वँडलायज केली आसा. आनी हो एक सारको घृण असो प्रकार आसा जो रिलिजियस सेंटिमेंट सारको करपा लागून. आनी म्हाका लागता दिसता की पोलीस हांगसरले आसा ते तात्पर्य आसता म्हणजे ते आपले ते काम सगळें करता आसा. CCTV ताचेर फुटेज घेतलेली आसा आनी बेसिकली हो जो वाड आसा फाटलो तो म्हाका लागता. आनी हांव पोलिसांक रिक्वेस्ट करता की हांगसर रातची आसा ती गस्त वाडोवपाची पेट्रोलिंग वाडोवपाची जेणे करून असले जे प्रकार
सरकार आसा हांव म्हणटा हे क्रिस्तांव धर्माचेच धर्म हिंदू धर्म सगळ्या धर्माची तेंच्यांनी जे आसा देवळां आसा कितें आसा ते रिलिजियस प्लेसीस ते सेफ करपा लागून पेट्रोलिंग रस्तो वाडोवपाची आनी काल जाल्लो प्रकार निंदजनक असो आसा कारण म्हाका दिसता कोण तरी हितूंतलो कोण तरी अशें बरो मनीस कोण तरी इनवॉल्व ना कोण तरी एक मेंटली कोण तरी आसा तितून CCTV कॅमेरे सारके दिसता सो हांव पुलिसांक रिक्वेस्ट करता आमचे जे पुलीस स्टाफ आसा ते सारके तत्पर्य आसा कारण पयलीं हेचे पयलीं डेकोर्टी बायलां तेंच्यानी सॉल्व केल्ली आसा सो ते सॉल्व करतले क्रॅक करतले म्हाका हितून खात्री आसा सो पुलिसां कडेन मागता जे लोकांनी आपलो जो हे आसा म्हणजे टेम्पर दाखोवपाचो कित्याक हे जे आसा कोणी मेंटली डिस्टर्ब केले लोकांचे आसा कार्य आनी सगळ्यांनी आपलो जे म्हणजे शांतीकाय अशें दवरपा लागून आमी तरी पूण लोकां कडेन विटनस करता तेंच्यांनी कसलें कितें करपाचें ना पुलीस आपलें काम करतले पळय आयज कितें जालां तें खूब वायट जाल्लें आसा जशें आमचो धर्म सगल्यांक बरें शिकयता आनी बरे तरेन वागता प्रत्येक आमचे धर्माचे लोक जावं हिंदू जावं मुस्लीम आमी एकवटान रावतात निवाड्यार आनी आमचें हें कपेल जावन आसा नोवेना जातात आमचे फेस्टिवल्साक आनी मुगड्याराक सदांच तें ओपन आसता हे रातची आयज जी घडणी जाल्या खूब वायट जाली आसा हांव हेचेर निशेध मारता आनी मागता आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटा कडेन बरे तरेन कारवाई जावपाक जाय आनी नायट पेट्रोलिंग पळय आहा तें बरे भशेन जावपाक जाय देव बरें मोटर